मुख्यमंत्री आणि ते सरकारी योग्य प्रकारे ताजेर तोडगो कितें आसता ताजेर काडटले. लोकशायेन भितर सगळ्यांकच अधिकार आसा, पण विरोधा खातीर विरोध करप हेंय तितलें जावं न्हय हाची सगळ्यांनी दखल घेवंक जाय. आनी म्हणून तातूंत भितर जें योग्य आसा की कितें अयोग्य आसा हाची शहानिशा सरकारान करपाक जाय आनी सरकार ते बरे भशेन करता. तातूंत पूण ती भितर निर्णय घेतले. गोंयचे ना खंय तरी नॅशनल लेवलाचेर वचून हे जाल्या भशेन जाता न्हू. गोंयचें नांव देशान न्ही, सगळे जगार सगळे कडेन सर्च केले बरोबर तुका पयलें नांव गोवा येता. टुरिस्टीक बरें डेस्टिनेशन, थंड हातूंत भितर कितें म्हणटात ते हॉलिडे डेस्टिनेशन बी म्हणून, आनी सुशेगाद गोवा बी म्हणून सगळं. सर पूण हे प्रोटेस्ट दिल्ली केला न्हू, सो ताचे खातीर खंय तरी गोंयचें नांव पाड जावपाक शकता. तांकां पाड जाल्लें जाय म्हणून ते थंय वचून करतात न्ही. ताका थंय म्हणजे तांकां थंय वचून ते एक नॅरेटीव तांकां फिक्स करपाक जाय. ते नॅरेटीव फिक्स करतात तांच्या दृश्टींतल्यान की नॅशनल लेवलाचेर ताका दिलें की गोंयच्या नांवाची बदनामी किंवा आमी कितें तरी करतात अशें दाखोवपाचें आसा. तितलेंच आसा. पॉलिटिक्स कितें इनवॉल्व बीन आसा दिल्ली बिल्ली वचपाक? सगळें ते राजकारणच चलता. सो ताजेर हांवें उलोवप बरोबर येवचें. तुमी मुख्यमंत्र्याक हाच्या संदर्भांतल्यान विचारात, कारण त्या संदर्भांतल्यान मुख्यमंत्री तुमकां योग्य उत्तर दितले. तुमी पक्षाच्या संदर्भांतल्यान जर म्हाका कितें विचारता ताजें हांव योग्य उत्तर दितलें. की काल ज्या दिसा कारापूर सरवण लोधा प्रोजेक्टाच्या विरोधान जे आंदोलन गेले 100 दीस चालू आसा, ते आंदोलनकर्ते दिल्लीक जंतर मंतराचेर आंदोलन करपाक पावले. आनी त्याच बरोबर त्याच कालच्या संध्याकाळी आझाद मैदानाचेर शेकड्यांनी लोक लोधा प्रोजेक्टाक विरोध करपाक जमले. तेन्ना जे भारतीय जनता पक्षाचे अध्यक्ष आसा त्यांचें म्हणणें अशें आसा की हे जे लोक जंतर मंतराचेर गेल्या ते गोंयाचें नांव खराब करपाक लागून गेल्यात, किंवा ओपोजिशन जें आसा तो हो विशय जो आसा तो पॉलिटिसायज करता. म्हाका एक प्रश्न विचारपाक जाय की गेले 100 दीस जाले हे आंदोलनकर्ते थंयसर हुंतान पावसान श्री शांतादुर्गा देवळाच्या प्रांगणांत थंयसर जे आंदोलन करतात तांकां मेळपाक लागून किंवा तांची विचारपूस करपाक लागून हो भारतीय जनता पक्षाचो जो अध्यक्ष आसा ते एकदां तरी थंय पावले काय, किंवा भारतीय जनता पक्षाचो खंयचोच कार्यकर्तो थंयसर तेंची विचारपूस करपाक लागून कारापूर गांवांत पावले काय, किंवा भारतीय जनता पक्षाचो जो आमदार आसा मयी मतदारसंघातलो तो थंयसर तेंची विचारपूस करपाक पावलो काय. मयी मतदारसंघाक तेंकूनच सांखळी मतदारसंघ आसा आनी गोव्याचो जो मुख्यमंत्री आसा तो सांखळी मतदारसंघातलो, तो तेंची विचारपूस करपाक लागून पावलो काय. एक गोष्ट लक्षांत दवरची, तुम्ही जर हो प्रश्न जर योग्य पद्दतीन जर एड्रेस केल्लो जाल्यार आयज आमच्या ह्यो ज्यो आमच्यो भयणी आसात, ह्यो आमच्यो कारापूर गांवांतल्यो ज्यो शांतादुर्गा आसात सगळ्यो जाणी त्यो दिल्ली पावच्यो नासल्यो. काल आझाद मैदानाचेर शेकड्यांनी लोक आनी त्यो ज्यो आमच्या कारापूर गांवांतल्यो ज्यो सातेरी आसात त्यो थंय पावच्यो नासल्यो. एक तुमकां प्रश्न आसा की तुम्ही जे हे लोकांच्या भावनांचो जी फकाणां करतात, लोकांची जी चेष्टा तुम्ही चलयल्ले आसात ती बंद करात. कारण कोण बेकार ना थंयसर 100 दीस वचून बसपाक, आपलो काम धंदो आनी आपलें सगळें सोडून थंय वचून बसपाक. ल्हान भुरगीं ती जाणटी पर्यंत थंयसर उपोशण आंदोलन करपाक बसलेलीं आसात. तुमच्यो भावना मेल्ल्यो आसात. आनी उलट ह्या विशयाचेर वेगळ्या पद्दतीन एड्रेस करचें सोडून तुम्ही सांगतात की हे जे चल्लां ते पॉलिटिसायजेशन चल्लेलें आसा म्हणून. आतां तुमकां लज दिसपाक जाय आसलेली. अरे ह्यो आमच्यो गोंयचे लोक, हे गोंयचे स्वाभिमानी भूमिपुत्र, हे तुम्ही त्यांच्या बद्दल जर अशे जर उच्चार करता आसत जाल्यार खरें म्हटल्यार तुमची म्हाका जाल्यार कीव येता. राग येवच्या पेक्षा कीव येता. चडू मद आसचो न्हू, माज मनशाक जास्त आसचो न्हू. जेन्ना योग्य वेळ येता तेन्ना योग्य निर्णय देव घेताच आनी तें बीन जातलेंच. तशे उच्चार करूं नाकात. तुमकां जर खरीच जर त्यांच्या बद्दल भावना आसा, खरें जर त्यांच्या बद्दल आपुलकी आसा
जाल्यार हांव विनंती करता भारतीय जनता पक्षाचे जे स्टेट अध्यक्ष आहा दामू नायक हांच्यांनी तांकां वचून कारापुरा वचून मेळचें, तेंची विचारपूस करची आनी तांकां विचारचें की तुमकां जंतर मंतराचेर कित्याक वचचें पडलें, आमी हांगासर गोंयांत आमचें सरकार नासलेलें काय म्हणून विचारचें. मुद्दामहून नाक दाबून तोंड उगडपाचो प्रयत्न करूं नाकात. एक गोश्ट लक्षांत दवरात, ह्या भुमीन दैवतां आसात. तुमकां ज्या पद्दतीन तुमकां जो माज येयल्लो आसा तो माज योग्य वेळार हे दैवतां जी आसा ती खरें म्हटल्यार तुमचो माज काडटले. अशें करूं नाकात. आनी जर तुमकां खरें जर आमच्या गोंयच्या लोकां बद्दल जर खंय तरी आपुलकी आसा जाल्यार हांव तुका विनंती करतां, तूं मयेच्या आमदाराक घेवन सीएमाक घेवन वचून जाता तितको बेगीन वचून तांकां वचून मेळ. तरीच हांव मानीत तुका एक राजकीय पक्षाचो तूं एक अध्यक्ष आसा आनी जो भारतांतलो सगळ्यांत व्हडलो पक्ष जो म्हणटा तो पक्ष म्हणून मानत तुमकां. नाजाल्यार तुमकां गोंयकार आनी गोंयचे लोक जर तुमी अशी जर गोंयाचे नासधूस करपाक फुडले सरलेले आसात, गोंय जर सुपोवपाचो जर तुमचो प्रयत्न आसात, तुमकां गोंयांतले लोक योग्य वेळार योग्य ती शिक्षा नक्की दितले.